भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवरम आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करूनच जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याच्या जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागेला चरण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय. म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. 354 दिसाची हे वर्ती बसुणी 356 दिसाची आज देवाचे उतार या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्या म्हणटा साम 116 वर्स 5. एकडे आमी सगळी म्हज्या सांगता म्हण सकाळीच्या वेळा एक देवाचे उतार साम 116 वर्स 5 कीर्तनान 116 वळी 5 म्हणजे आमी सर्वेस्पो दयाळ आणि नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत सर्वेस्पोर दयाळ आणि नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकूदार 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 सर्वेस्पो दयाळ आणि नीतिवंत सर्वेस्पर दयाळ आणि नीतिवंत आमचो देव काकूदार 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 103 कीर्तनांत 23 म्हणटा सकाळच्या साम 103 वर्स 13 एकडी सकाळच्या वेळा देवाचे तो परतून परतून म्हणूंक जाय. देवाचे तो परतून परतून म्हणटा आसतना जिथे नेगेटिव्ह थॉट आसा नेगेटिव्ह चिन्ह आसा म्हणजे मगाच्यान सुमार 18 दिसा पयले एक बरो रँक स्टुडंट बापूरबाईचे भुरगे बांगड्यान बारी बरे आसा कित्याक ही राती ते जिवितांत जाले सगळी रात न्हीद ना. सकाळी तेणे चिंतले की उठोन म्हाका जिवितच नाका. सकाळी सकाळी इतली नेगेटिव्ह चिन्ह ताच्या मतींत आयली की नाका जियोंक नाका वचून सुसायड करता. कशें की इशीन तशीन भोवले इल्ले बायबल वाचले मागण्याचे भुरगे बायबल वाचले जाल्यार मायंडान तेजे कितें कितें भोवन आसा. 5:30 वेळा मागणे आयले. मागणे येता आसतना फस्ट उतार देवा तुज्या विशयान एक बरी मांडावळ तयार करून दवरला. ते उतार त्या मतींत रिक्त आसतना बायबल घेतले जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 बायबल घेतले आनी 12 बायबल घेतले वाचले दोळ्यांतल्यान दुकां भायर येयली ताची अशी चिंतले तेणें देवा देवसर म्हाका कितको सगळी रात देवसरां म्हज्या मतींत नाका जाल्ली गडिता काडली पण देवाचे ते जिवे आणि क्रियात्मक सुमार ते सुता जेरेमिया 29 11 and 12 सुमार एटलिस्ट तेणें 20 या 25 फावटी वाचता आसतना सगळें ते जिवीत ताका रिवील जालें. ते म्हणटा की हे सुतार जायते फुडें वाचला ब्रदर हांवें जायते वाचला ते सुतार म्हणजे जिबेर बायट येता म्हणशेर म्हणजे मती उरता म्हणशेर एटलिस्ट 27 टायम वाचले. ते उतर वाचता ते उतराचो अर्थ म्हाका कळोवंक सुरू केलें. कित्याक म्हळ्यार रे म्हणजे मगाचे न्हू केदार रे पळया आमी जिवितान खंयची वस्त डीपली आमी घेता तेच उतार आमच्या जिवितान काम करता. म्हणजे मगाचे न्हू हे भुरगे म्हणा लागले की ब्रदर म्हजी मायंड इतली
क्लीन जाले की एक एनर्जी आयिल्ल्या बरी जाले सगळी रात न्हिदो ना डिस्टर्ब जावन आसली रडोन आसली एक एनर्जी आनी कितें काल राती 9 वरार घडला सगळे पिक्चर डिलीट जावन गेले पात्य व्यक्तीन म्हाका घात केले राती 8:30 वरां फोन करून म्हणलो आय एम सो सॉरी नाका म्हाका पयसर आनी तुजे खंयचे कॉन्टॅक्ट्स ना म्हणजे काळी स्कुटकेस जाले म्हजें जिवीत गेलें म्हणजे ते एंड म्हूण चिंतलें जाल्यार म्हज्या सोम्यान म्हाका वयर उबारलें म्हज्या सोम्यान म्हाका परतून रेस केलें हांव पळयता कितें टेस्टमनी कित्याक देवाच्या उतराची सकत बायबल आमच्या जिबेर आसूंक जाय बायबल आमच्या मोतीर आसूंक जाय बायबल आमच्या काळजांत आसूंक जाय देवाचे उतार जिबे आनी क्रियात्मक ते उतार आमच्या जिवितान काम करता मनशाचे उतार न्ही हे भुरगे म्हणा लागले 2 वर्सां जावन आमी इतली फ्रेंडशीप आनी डीप आसली की एकामेका सगळें आमी शेअर करतले हांव ताका दावीद म्हणटा मनशाच्या हातान न्ही आमी देवाच्या हातान पडया देवाच्या हातान हे भुरगे सकाळी सुमार 9 वरार म्हणा लागले की हांव म्हजें जिवीत म्हज्या सोम्याक दिला एकच वर्स सुमार 27 टायम वाचता आसतना म्हाका कळलें की म्हज्या जिविताची मांडावळ ओन्ली देवाच्या हातांत आसा मनशाच्या हातान ना म्हज्या जिविताची मांडावळ ओन्ली सोम्याक मात्र कळीत आसा म्हज्या जिविताची मांडावळ ओन्ली देवाक मात्र कळीत आसा एकच वर्स सगळो दिसते वर्स म्हज्या मतीन म्हज्या जिबेर म्हज्या मोतीन म्हज्या जिबेर परत्यान येवंकच लागले म्हजी मायंड शांत जाली परतून वाचचे आमी एक उतार आमचे एक उतार हर एक दिसा आमच्या जिवितांत उडास उरोंक जाय एक बायबल वर्ड्स कामाक वेताना गाडयेर वेता आसतना बसार वेता आसतना जावं फुरो खंय वेता आसतना 1 वर्ड ऑफ गॉड मायंडांत तेच म्हणूंक जाय नेगेटिव्ह आत्मो जावं फुरो वोस ते कर हे कर चंचल कन्फ्यूज करचो आत्मो तुका सोंड धांवता कित्याक तातूंत जीव आसा देवाच्या उतरांत साम 103 वर्स 13 एकडे सांगया म्हज्या फाटल्यान जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता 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 तसो सर्वेस्पर आपल्या भियेतल्यांची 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 दया करता अर्गा तुका सोम्या जेजू अर्गा तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या पदवी तुका सोम्या जेजू पदवी तुका सोम्या जेजू वाकणी तुका सोम्या जेजू वाकणी तुका सोम्या जेजू एकडे आयचे शिकवणे लूक चॅप्टर प्रत्येक तरान 24 वर्स 35 थावन आयचे रिडिंगा वेल मोठ्यो नियाळ करण आनी आयचो दीस सोम्या सांगात आमी आराम करया आज तुमकां सगळे सांगल्यो तुमकां सोडून वेतली समाधान तो जेजू आज तुमकां दितलो समाधान संसार दिना समाधान सोरो दिना समाधान इंटरनेट दिना समाधान तुजी चिन्ह दिना समाधान म्हणजे कोणी व्यक्ती दिवंक शकना व्यक्ती दिला 400 दीस सायबा म्हजो मोग कर म्हाका प्लीज म्हाका इल्लें समाधान कर तो इल्लोसो वेळ समाधान दिवंक शकता मागीर तो कांटाळटा आनी धांवता जावंचें ना म्हणून आनी ते समाधानी आमच्या काळजांत उरना जेजू खरें समाधान दिवंक शकता वाचचें इकडे बरं तो वळवटेर आपणाकच घडले संगती विशांत आणि उडो म्हणटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदें घात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणलो जेजूच्या विशयांत उलयत आसतना जेजू कितें घडलां पळय एमोसच्या वाटेर दोगां जाणां शिसांच्या जिवितांत आनी त्या घरांत उंडो मोडटा कितें घडलां ताणें शिसाले सांगता आसतना जेजू विशयांत उलयत आसतना आमी जेजू विशयांत उलयत आसतना म्हज्या मोगाचें न्हू हांव आनी फादर सुनील मोनीस आमी कतार गेल्ले कतार सौदी अरेबिया गेले हांव दिल्ली टू सौदी म्हज्या सगळ्या पयण्यान म्हाका दिसता 4 घंटेची वाट आमी ह्या 4 घंटेच्या वाटेर आमी मागणे व्हडले करून एक तेर्स केलो आमी सुम्या विशयां उलयल्या इतले तांचो अनुभव म्हाका सांगूंक लागले म्हजो अनुभव तांकां सांगले सुमार 4.5 घंटे एअरपोर्ट येता म्हणशीर आमी सुम्या विशयांत उलोवन आसा आमी कांय दुसरे दिसा त्या दिसा आमी थकल्या न्हिदल्या दुसऱ्या दिसा रितीर कांय प्रिपरेशन जावना बट हे 4.5 घंटे कितें उलयलां दुसऱ्याच्या रितीरेन सोम्यान त्या सुवातेर काम करूंक सुरू केलें सोम्या विशयान उलया जायते पटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी उलयता
लास्ट एक व्यक्ती म्हाका मेळोंक येयलो 1.5 घंटो आपल्या जिविता विशयान हांव कितें करता, हांव खंयच्या हुद्द्यार आसा, खंयच्या हुद्द्यार आसा, खंयच्या हुद्द्यार आसा, म्हजो पूत खंयच्या हुद्द्यार आसा, आनी एकलो पूत खंयच्या, ओन्ली 1.5 घंटो. हे 1.5 घंटा विचारले ताका, तुवें रितीर म्हणी केला गी? वय ब्रदर, आमी रितीर केला, म्हज्या भुरग्यांनी रितीर केला. हे 1.5 घंटो उलयले. सोम्यान तुज्या भुरग्यां जिवीत कांयच करूं ना गे? ना ब्रदर, सगळें केलां सोम्यान. 1.5 घंटो तुज्या भुरग्यांच्या हुद्द्या विशयांत, शिकपा विशयांत सगळें ती उलयले. तुजे सगळे वडपाण विशय सगळे उलयले. एक वेळी सोम्याच्या विशयांत आसा न्ही, हांवें केलें, हांवें तशें केलें, हांव थंय गेलो, हांवें केलें इतलें ग्रॅज्युएशन, म्हज्या पुता हांवें इतलें शिकयलें, हांवें इतलें केलें, थंय कामाक लायलें, इतलें कमयता, सगळें तुवें म्हणलें. सोमी नाचना गे, सोम्यान कांयच करूं ना गे, सोमी तेजे भितर नाचना गे. देव नासतना कांयच करूंक जायना. त्या खातीर जुवा प्रमाणे शुभ वार्तांत 15 म्हणटा गे आमकां बो आपुरबायन म्हणटा गे, म्हज्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. इकडे पळय, म्हज्या विणे तुमच्यान कांयच करूंक जायना. बो आपुरबायन देवाची उतर म्हणटा गे आज आमकां जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 11 वेळी पळय, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकना, म्हज्या विणे तुमी कांयच करूंक शकना. हर एक करीतना जेजू जाय तुवें जिवितांत. जेजू नाच जाला म्हज्यान तुज्यान कांयच करूंक जायना. जेजू जायच जाला तर जेजू संग चिपकोन रावचें. जेजू संग चिपकोन रावचें म्हणल्यार आमी बागेवणपण आपणायचें. बागेवणपण आपणायचें म्हणल्यार वायटाक आमी पाट करचें. म्हज्या मोगाचेर वायट हर एक दिसा आमचे जिवीत विभाड करता. परतून वाचया लूक चॅप्टर 24 वर्स 36 म्हणटा की अशें उलयत आसतना जेजू तांच्या मदेगत येवन उबा रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणा लागलो. कित्याक तुमी घुस्पड नाकात. ह्या मोसान कितें जालां, उंडो मोडटना कितें जालां, घुस्पड नाका. समाधान समाधान समाधान, म्हजें समाधान आज हांव तुमकां दिता. म्हजें समाधान, म्हजे भितर समाधान आसा. जावं फारीजेवणी म्हाका डिस्टर्ब करूंक आयले आनी शास्त्रांनी म्हाका डिस्टर्ब करूंक आयले जाल्यार हांव डिस्टर्ब जावना. म्हजे भितर समाधान आसा. तें समाधान सदांच तुमचे भितर आसूंक जाय. मोकळ्याच तुमी समाधानान जिवंक जाय. संवसार हर एक घडी तूं जिवितान सकयल घालची उचारणी उलयता. संवसार हर एक घडी केदाळा तूं सकयल पडटे म्हूण वेट करनासता जावं फ्रो. संवसार हर एक घडी आमकां फसोवच्या चिन्नार आसा. म्हजो आनी तुजो जेजू सदांच पुता भिया नाका. हांवें जैत वेला ह्या संवसाराचेर. तूं म्हजो पूत, तूं म्हजो भुरगो, तुवें ह्या संवसाराचेर जैत धरूंक जाय. कित्याक हांवें तुजो मोग केला. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या मोग केल्ल्या जेजू आमी सगळीं गायनांत मागया. आमचे दोळे धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया आनी सांगाता मेळोन ह्या गायनांत सुमयाक आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास आनी म्हणया वेळार वय सुमिया तुझे शांती साधन जीवन शांती समाधान कर सुमिया. जेजू स्तुती गाय परतून म्हणया आमी कर म्हाका सोमिया. सगळे सकाळचे म्हणया आमी ह्या वेळार शांती साधन जीवन मोचे जनिया जायेक स्तुती गाय. परतून म्हणया आमी सगळे उत्साहान म्हणया वेळार कर म्हाका सोमिया. वय सुमिया जेजू आज कर म्हाका शांती साधन सुमिया. शांती सोय भुरगो म्हाका कर सुमिया. असमाधान मुचितान पयस कर. हिरा राय बेसर राय अस्कत कर मुचितान पयस कर. तुज्या नांवान आज सुटका आनी सडवण म्हाका फावो कर सुमिया जेजू. म्हजी भिरांत, म्हजी कावचिणी, म्हजी हिरा राय, म्हजी अस्कत कर म्हाका सोडनो सुदी जेजू. आयच्या दिसा सुमिया काकूत कर. शांती साधन जीवन मोचे दनिया जायेक स्तुती गायन. हात आमचे उक्ते दवरी एगडी मागया म्हज्या मोगाचे मोगाळा जेजू.
प्रत्येक गायन परतून म्हणच्या पहिले ल्हानशे मागणे मागया मोगळा जेजू आज आमी समर्पण दिता असमाधानाद्वारे आमी करगवन आसा असमाधानाद्वारे आमची पिडा वाडून आसा असमाधानाद्वारे आमी कश्टांत आसा सुम्या जेजू समाधानाच्या हातये तूं जावन आसाय तुझ्या शिसामध्ये उबे रावलोय दिश्टीक पडलो आणि म्हणालो की समाधान तुमकां म्हळ्यार सुम्या आज म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या घराबेचेर म्हज्या कामां थंय जावं फुरो सुमे विंगड ते असमाधान हांव जिवन आसा सुम्या आज हांव पिडेन आसा हांव कश्टान आसा काम ना म्हाका पासपोर्ट हांवें एजंटा कडेन दिलो विजा मेळचे तर वेट करन आसा सुम्या विजा नासतना जिवन आसा पारगांवांत जोडिल्ले पयशे खंय वता म्हण म्हाका कळीत ना कश्टा वयर कश्ट म्हज्या जिवितांत जैत वर नासा म्हज्या सुम्या आज तुजें समाधान आज म्हाका लाभय म्हणून तुजेले परतून आनी परतून मागता सोमिया सगळे म्हणया वेळा तुझे शांती साधन वय जेजू आज समाधान आणि शांती आमकां लाभय जेजू जेजू म्हजें जीवन तुका हांव समर्पण दिता जेजू परतून म्हणया कर म्हाका कर म्हाका सोमिया तुझे We praise you, Jesus. Glory to your spirit and to your पदवेन ते दैवी सत्यान भरभरून गेले परतून मागता प्रत्येक तरंगाचे 2 टेस्टिमनी ऐकते एक लाईव्ह टेस्टिमनी ऐकूया आणि एक रेकॉर्डिंग टेस्टिमनी आमी ऐकूया वळा पयल्या सुवातेर हांव दोनूय देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता म्हजे पासत केलेल्या व्हड उपकारा पासत म्हाज्या पोटान खूब दूख आसली हांवें डॉक्टराक दाखयलें डॉक्टरान सोनोग्राफी करूंक सांगली ती हांवें केली आनी सोनोग्राफी केल्याच्या उपरांत डॉक्टरान सांगलें तुज्या किडनीन स्टोन आसा म्हणून आनी तुजें ऑपरेशन करूंक जाय म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो आनी तेणी म्हाका देवाचें उतर दिलें झेरेमिया 17:14 झेरेमिया देवाक उलो मारता म्हाका बरें कर सर्वीस करा आनी हांव बरी जातली म्हाका तारण दे आनी म्हजें तारण जातलें कित्याक हांव तुजी स्तुत करता आनी सर्वीस कोरान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजो स्टोन ऑक्टोबराच्या 8 तारखेक पडलो देखून हांव दोनूय देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता म्हजी दुसरी साक जावन आसा म्हज्या भयणीच्या चेड्याचे काजार जाय नासलें हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन कॉल करून सांगलें भयणीच्या चेड्या पासत मागो तेचे काजार आतां मेच्या 14 तारखेक बरे भाशेन जालें आतां ती दोगांय खुशाल आसात त्याच भाशेन म्हजी तिसरी साक जावन आसा म्हज्या होनयेन आपल्या चेडवासाठी मागो पासत सांगलेलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलो आनी सांगलें म्हज्या भावाच्या चेडवा पासत मागो तेची डिलिव्हरी बरे भाशेन जावंक नॉर्मल म्हणून ब्रदर प्रकाशान आमकां देवाचें उतर दिलें आमी तें सदां काल रिपीट करीत आसल्या आनी म्हज्या भावाच्या चेडवाची डिलिव्हरी ऑक्टोबराच्या 1 तारखेक बरे भाशेन जाली नॉर्मल आतां तेका चेडो आसा ती दोगांय आतां बरे भाशेन खुशाल आसात हांव दोनूय देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता ह्या व्हडल्या उपकारा पासत म्हजी सगळी मागणी ताणें आयकोन म्हाका खुशालकायेन भरले म्हूण त्याच पासत दिवाण मेस्त्री आनी ब्रदर प्रकाशाक हांव काळजांतल्यान आर्गां दिता हालेलुया जेजूस हालेलुया जेजूस हांव कोडयाळतान उलयतां हांव म्हजें टेस्टामनी दिवंक आशयतां म्हज्या लायफांत जाल्ले व्हडले अजाप म्हजे एग्जामाचे रिजल्ट म्हूण येता फाटल्या 1 म्हयन्या आदीं म्हजी एग्जाम आसली ते एग्जामाक वाचता आसतना हर एक दीस म्हाका अशें भोगतालें हे हांवें कशें उडास धरचें हे कशें हांवें बरोवचें तितलें टफ आसली एग्जाम त्या एग्जामाक हांव तयारी करता आसतना ब्रदर प्रकाशाक हांवें मागणें विचारलें म्हाका तांणी एक मागणें धाडलें सदां नित पातयेणीन हांव मागतालो म्हाका खंडीत ह्या फावटी एग्जामांत बरे मार्क्स मेळटले म्हूण एग्जामा दिसा हांव पेपरां हांव बरयत आसतना एग्जाम टफ आसली की म्हाका कितें बरोवचें कळुना मागणें हांवें रिपीट केलें म्हज्या मोतीक पुरो उडास आयलें सगळें बरोवन घालें एग्जाम जाल्या उपरांत म्हाका इतलें बेन दिसतालें की म्हाका मार्क्स मेळटा की ना की म्हणलें एक भिरांत
तशेंच परत्यान मागणे व्हडा पातये न्हय मागून उतारलो दीस वा रात खंयच्या टायम म्हाका मेळटा त्या टायमार मागून आसलो भायर जावन पुरो पैण करतना बसतना उठ्ठाना सदांच हांव मागतालो एक दीस म्हाका कळीत नासलें त्या दीस रिजल्ट येयला म्हणून म्हज्या एका फ्रेंडान म्हाका कॉल करून सांगलें तुजे रिजल्ट आयला तूं बऱ्या अंकान तुका पास जालाय हायेस्ट मार्क्स म्हाका त्या सब्जेक्टान म्हाका मेळ्ळ्यात हें जावन आसा म्हजे लायफान व्हडलें अजाप हांव देवाक अर्घां दितां स्तुती करतां नमान करतां तशेंच म्हाका हें मागणें धाडिल्ल्या बद्दल प्रकाश तुमच्या पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा 5 भासोण्यो आमी जण एकले उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया इसाया 60 वळी 1 जुवांव 8 वळी 12 इसाया 50 8 वळी 8 मलाकी 3 वळी 20 जुवांव 12 वळी 40 सांगाता म्हणया वेळार Isaiah chapter 60 verse 1 वट पर सळीचा तुजो उजवाड आयला सर्वेस्परशी महिमा तुजेर पसरता John chapter 8 verse 12 जेजू परत्यान तांचे लेगीत उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो Isaiah chapter 58 verse 8 तेन्ना फांत्या बरी तुमचो उजवाड पसरतलो आनी तुमचे गाय वेगीस बरे जातले तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20 पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यां नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणान भलायकी आसतली जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचो ना हांव युकेसां उलयतां म्हज्या माशेनाची टेस्टमनी दिवपाक सोदतां माशेनाक म्हज्या ब्रेस्ट कॅन्सर डायग्नोज केल्लें तेन्ना डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडून मागपाक सांगलेलें आनी मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रीड करीत आसलेलें आतां तें कॅन्सर फ्री जालां आनी सगळो ताचो ट्रिटमेंट बरे भशेन जाला देवाक आर्गां तशी म्हजी दुसरी टेस्टमनी म्हज्या मामीक अर्ली स्टेज कॅन्सर डायग्नोज केल्लें तेन्नाय आमी डिवायन मर्सी पिटिशन धाडून वर्ड ऑफ गॉड मागलेलें आनी तें सदांच रीड करीत आसलीं आनी म्हजी मामी 3 वरांच्या आराधनाच्या वेळार सदांच मागताली तिची सर्जरी बरे भशेन जावन आतां ती बरी आसा आनी कॅन्सर फ्री जाल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशी म्हजी तिसरी टेस्टमनी आमच्या घरांत आमकां कोण रेंटाक मेळोंक नासलो तेन्ना आमी डिवायन मर्सीक पिटिशन धाडून मागूंक सांगलेलें आनी आमी मेळ्ळें देवाचें उतर त्या रुमान वचून वाचतालीं आमकां रोखडेच बरे मनीस रेंटाक मेळ्ळे देवाक आर्गां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश सगल्या पाद्री भावांक आनी सगल्या डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव युकेसां उलयतां म्हज्या घोवाची टेस्टमनी दिवपाक सोदतां म्हजो घोव कितले फावटी ड्रायव्हींग थियरी टेस्टाक फेल जालो तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी मेळ्ळें वर्ड ऑफ गॉड रीड करून म्हजो घोव थियरीक पास जालो आनी आतां तो ड्रायव्हींग प्रॅक्टिकल पास जातलो म्हूण देवाची बरवसो दवरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशी म्हजी दुसरी टेस्टमनी हांवें म्हज्या कामाक म्हाका फूल टायम कॉन्ट्रॅक्ट मेळपाक अप्लाय केल्लें पूण कांयच खबर नासली तेन्ना डिवायन मर्सी पिटिशन घातलें आनी मेळ्ळें देवाचें उतर वाचतालें आतां म्हजो फूल टायम जाला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक थँक्यू म्हणटा तशेंच म्हाका जायते ल्हान व्हड उपकार मेळ्ळ्यात म्हूण देवाक हांव आर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मगाच्यानो प्रत्येक तर आमी जण एकले तर मागल्या दीस तुमचो आशीर्वाद जावं दी दीस तुमचो बेसांव जावं दी आनी प्रत्येक तर तसो देव तुमकां राखून व्हरूं दी आनी सांबाळून व्हरूं दी आज प्रत्येक ब्रेस्तार असो दीस जावन आसा
सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्राईश सांजे 6:30 9:15 वरां विशेष आराधन तरणाट्यां खातीर आनी भुरग्यां खातीर आनी पिडेवंतां खातीर म्हयन्याचो पयलो ब्रेसव आसा. एंटायर यूथ टीम आनी याजक दोग जाणां आयचे आराधन कंडक्ट करून व्हरतले. तशेंच आवाज आसतलो मोगरनाड प्रत्येक तरान मदर ऑफ गॉड चर्च मोगरनाड बँगलोर सकाळी 9 वरां म्हज्या मोगाच्या न्हू सांजे 4 वरां पर्यंत अर्गा वांकणे शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी विशेष रितीन पवित्र सक्रामेंताचें आराधन पिडेस्तां खातीर गरजेवंत येया आनी सुमया सांगाता आमी थोडो वेळ ह्या रितीन खर्च करया. तशेंच फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 वरां तावनूच दनपार 3 वरां पर्यंत अर्गा वांकणे शिकोवण मिसाचें बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंत विशेष आराधन हांव त्या सुवातेर आसतलो. सुमार 2 महिने 3 महिने तो नासलो बट ह्या शुक्रारा त्या सुवातेर हांव आसतलो बॉम्बेची. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी सांगाता मेळून त्या सुम्या अर्घ्या दिवया आनी तरणाटी भुरग्यां सांगा घेवन या. थोडी वर्ड्स इंग्लिशान थोडी ट्रान्सलेटींग आसतली आनी आमी स्पेशली माग्या जाण एकल्या खातीर शनिवारा आनी शनिवार नायट विचील प्रत्येक मदर ऑफ गॉड चर्च मोगरनाड बँगलोर शनिवारा फूल डे आसता 9 ते 4 वर्सां आसतलो आनी नायट विजिलाक हांव आसतलो फादर बाजील वाज आनी इतर याजक बोनीमेंचर आनी इतर याजक त्या सुवातेर आसतले. त्या खातीर शनिवारा डे आनी नायटाकी येया मोगरनाड मदर ऑफ गॉड चर्च. त्या खातीर सुखाय नाका सांगा एकामेकाक आनी मागा ह्या आउटरीच्या खातीर कन्वेन्शना खातीर कित्याक सगळीं आमी पवित्रात्म्यान बरोवंक जाय जेजू विशयां उलोवंक जाय. आज एक उतर आमी जेजू विशयां तुज्या कुटुंबाच्या सण्या कडेन उलोवंक जाय. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू लास्ट आमच्या इगर्जे होली लँड टूर केल्लें इस्रायलाच्या इल्ल्या प्रॉब्लमा खातीर ते मुंदरसिला जुनाच्या 15 ते 25 तारीख म्हणशेर तुमकां हांगा नंबर हांगा युट्यूबार घाला तो नंबरार तुमी कॉन्टॅक्ट कर. कोणाक इंट्रस्ट आसा जाल्यार तुमी भाग घेया. आमच्या नांवां आसा थोडी नांवां इल्ली उणी आसा गरज आसा जाल्यार तुमी भाग घेवयेत आनी सोमेचे आशिर्वाद आमी जण घेवया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू एक विशेष कळवणी जावन आसा. डिवायन मसीन तुमी कॉल करता आसतना 2 नंबर 9702957091 तांतूं तुमी कॉल करिनाका. तो नंबर आमी चेंज करचेर आसा. परतून हांगा 2 नंबर येता एनी टायम कॉल करा. आमचे टिमूक घालतले तुमचे घरचे आयकतले आनी मागतले आनी बरोवन दवरून आमकां सांगतले आनी आमी राती विनवण्यान मागता. पळय नंबर हे जावन आसा 7204602984. परतून म्हणटा 7204062984 हांगा युट्यूबार आमी घालता. परतून आनीक नंबर जावन आसा 8828448361. हांतूय कन तांतूय करिनाका एकच नंबराचेर करा. आमचे यूथ टीम रात आनी दीस काम करता. एक टिमाचेर घाला आनी तुमकां पॅटिशन आसा पॅटिशनाचो नंबर आसा तातूंत पॅटिशन घालून सोडा. तुमकां क्विकली रिप्लाय येता. अर्जंट कितें गरज आसा विचारूंक आसा उलोवंक आसा कन्फ्युजन आसा दयाकन तुमी ह्या 2 नंबरार हे सुद्दां 2 नंबर आमचे जावन आसा. आमचे युट्यूबार कितें बरयलां ती मात आमची नंबरां जावन आसा. कोणी तुमकां कितें म्हणूंक फुरो म्हाका ब्रदर प्रकाश सांगला आनी कितें न्हू आनी खंयच्याय रितीन आमची टीम खंय इनवॉल्व जावन ना. त्या खातीर इल्लेशें समजून कितें आसा तुमी क्विकली आमकां कॉन्टॅक्ट करियेत. अशें कोणेंय सांगलां इवन कॉन्टॅक्ट करियेत कित्याक म्हळ्यार ह्या नंबर 2 नंबरां तुमच्या मुखार युट्यूबार आमी घालता. एनी टायम तुमी ह्या नंबराचेर कॉन्टॅक्ट करा. आशिर्वाद असो बेसो असो दीस तुमचो जावं दी. परतून 4 टेस्टमनी आमी हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक अशें येता. म्हजो पूत दुबय आसा. ते काल दुबय मस्त पावस आसलो. तो कामाक गेला म्हण आयकला उपरांत म्हाका मस्त कंत जाली. हांव देवा कडेन हात जोडून मस्त वेळ मागत रावली देवा म्हजो पूत बऱ्या भशेन घरा पावली. ताका खंय अडचणी नाशें. ताका तो हांवच्या कडेन मस्त उदक भरता आनी तो एकलोच रावता. तो बऱ्या भशेन घरा पावला तुका टेस्टमनी दिता म्हणून हांव तेजी वाट पळोवन रावली. ताणें घरा पावल्या उपरांत म्हाका मॅसेज केली मम्मी हांव आतां जस्ट पावलो म्हणून. अर्घा तुका जेजू स्तुती तुका म्हज्या पुताक बऱ्या भशेन घरा पावयल्याक. हांव ब्रदर प्रकाशान दिल्ले सगळे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसली. जे लागून म्हजो पूत बऱ्या भशेन घरा पावल्याक ब्रदर प्रकाशाक थँक्स म्हणटा आनी तांकां तेंचे धराड मिसांव काम देव सर्गा बऱ्या भशेन पावोवन दी म्हूण मागता. अर्घा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वगळा तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जयकार तुका जेजू. This is Vinita Cardoza calling from the United States of America. I'd like to thank God for all the grace bestowed in my life. I would especially like to thank God for 2 intentions that I had prayed. The first one is my 12-year-old son used to get allergy headaches very often. I put a petition to Brother Prakash and he gave me the word of God,
Psalm 30:10, 86:7, and 86:3. My son and I keep repeating it every day, and now for the past few months, his headache has miraculously disappeared. I thank God and Lord Jesus for this great gift. I also thank Brother Prakash and his team for leading us closer to God in prayer. My second prayer was for a misplaced chain with a diamond pendant. I searched for it for 2 months and still was not able to find it. I did not put a petition but kept praying with faith and belief that God would help me and someday I'd find it. I promised to give a testimony if I found it. Last week I found it in a drawer in my house itself. Praise and glory be to Lord, our Father and Lord Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. हॅलो, प्रेस गॉड ब्रदर. हांवें टेस्टिमनी दिता. म्हाका पोटान खूब एसिडिटी जाल्ली. रातीन म्हाका खूब त्रास जाले. हांवें मागणें केलें आनी हांवें सांगलें हांव सकाळीं उठून टेस्टिमनी दितलें म्हूण. आनी म्हाका सकाळीं उठटाच म्हजी पोटाची दूख एसिडिटी सगळी नाच जाली. त्या पासून हांव देवाक आर्गां दितां, थँक्यू म्हणटा. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक, फादराक सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सेलीन बॉम्बेतावन. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या हर एका उपकाराक दिनवाशी काळजांत हांव देवाक आर्गां दितां आनी हांव साक्स दिवंक आशेतां. म्हज्या लोकाराची चावी कितलें सोदल्यारय मेळोंक नातली. देवा कडेन हांवें मागलें, दुसरे दिसा चावी म्हाका देवान दाखोवन दिली. देवाक हांव काळजांत आर्गां दितां. देवा कडेन मागिल्ले उपकार देव दिनासतना खंडीत रावना. त्या देखून थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीजस, लव यू जीजस. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर देवाची दाराळ बेसांवां पडोवन दित. संवसाराच्या पंथान पोवन देवाचें उतर परगट करूंक जाय आशिल्ली कृपा सकत देव तांकां दिवन दी. रात आनी दीस ते हर एकल्यांक देवाचें उतर दिवंक आनी आमच्या समेस्तां खातीर मागोवंक वावुरतात. सदांच सर एका अनवरांतले पिडेंतले देव राखोन सांबाळ व्हरून दी. प्रत्येक जावन थंयसर आराधन चलोवन व्हरच्या ह्या जागांक राख आनी सांबाळ व्हरून दी. बरी भलायकी तांकां फावो करून दी आनी तांच्या मिसावा वावरांत देव बेसांव घालून दी. पवित्रत्म्याच्या सक्तेन तांकां भरून दी आनी सदांच तांकां बरी भलायकी फावो करून दी म्हूण मागतां. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जीजस, लव यू जीजस. ही साक्स दिवंक गळाय केल्ल्या देवा कडेन हांव बोगसाणें मागतां. थँक्यू.